देव बरो दीस दिवं मुगेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम हो मुगेलो व्हिडिओ गोंयच्या एक्टिविस्टां आनी गोंयची सीएमां दोतोर प्रमोद सावंता हांव मागोतां गोंयच्या एक्टिविस्टां कडेन एकठांय जाय जें कितें आयज जालां तें सारकें जालें ना। जें रामा काणकोणकारा अटॅक केला तो सारकें जालें ना। फरकोतान हांव एक्टिविस्ट कित्याक लागून म्हणलें जे कोण मनीस गोंय आहाय गोंयची नागरीक जावं हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे आमी एक्टिविस्ट जावपा जाय। एक्टिविस्ट म्हणल्यार ते कोण रेजिस्टर्ड आसना हेज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगिलां आनी अशें कोण जालें म्हणटरी हें चोय हें कित्याक लागून जाता तुमगेलो एकवट ना। सीएमा सांगता सीएम बाब तुवें 24 वरां भितर ह्या 5 जाण कोण ताका अटॅक करपा जाल्यार तांकां धरपाचें आनी ते कित्याक लागून अटॅक केले तेजी कारवाय जावपा जायी ना जाल्यार गोंयकारान एक स्टेप घेवपाचो गोवा बंद करपाचो। हांव कोणाचें कोंत्र ना गेले ते फावटी हांवें तेंचे व्हिडिओ केलेलो जायते म्हाका फोन मान म्हणटाय साहेबी तुगे दुस्माना मारलो मरे म्हूण मुगे कोण दुस्मान नाय आनी इतलें सांगोता कित्याक ते कितें उलयले तेंगे रॉंग आसलोलें ते पर्सनल उलयले। एक्टिविस्टांनी येसोले घेवन बसून शिरी पडना तुमी गोंय सांबाळपाचें उलोवंक जाय आनी बरीं कामां करूंक जाय। आनी सीएमा सांगोता सीएम बाब तुगेलें हें कितें चलता तें सारकें चलना तुगे जुना म्हयन्यांत तुगेलो हवालदारूच मंगलसूत्र मारूंक लागले एरेस्ट केलो हाय तुमी एरेस्ट कोन्न नाका तांकां सोमतें सस्पेन्शन न्ही तें कामां काण उडोवपाचें तुमी तांकां सस्पेंड कोत्ताय पोत्तून घेताय तांकां सोय जाल्या पुलीस दोतून चोरूंक लागोले जाल्यार तुगेलें अंडर कंट्रोल ना हें तुवें बाबा हें खातें सोडपाचें आनी तुवें सीएमाचो सोडून तुवें बरो घराको बसपाचो। हें कितें चलता कोण पापान जावन लागून एक मनशा मात्ता ही बरी खबर न्ही हें हाल्यां तुकाय घडोवंक शेकोता। हें तुमी सगळे गोंयकारांनी 24 वरां टायम दिवपाचो सीएमा आनी सगळ्यांनी एकवट दाखोवपाचो हे पाटी। आनी हांव एक्टिविस्ट आमगेले कोण दुसरे एक्टिविस्ट आहाय तांकांय सांगोता मातशें एकठांय जाय आनी दाखोवयाय तुमगे एकवट आहा म्हूण। तुमी गेले ते पाटी तुमी शिंपडोले तेजो लोक सुमार काडटलो आनी तुमकां हेजे मुखार त्रास जातले। ही मुगेली 2 उतरां आयकील म्हूण सगळ्यांक तुमकां विवा गोवा विवा पुर्तुगाल।